गोवा स्पोर्ट जर्नलिस्ट असोसिएशन दरवर्सा इंटरमिडिया क्रिकेट कपाचें आयोजन करता. जर्नलिस्ट व्हडा प्रमाणात ह्या सर्तीत भाग घेतात. अंदू नवीन टायम्सा वांगडा जाल्ल्या सेमी फायनलीत 8 रन्सांनी जिखून प्रुडंट फायनलीत पाविल्ली. टायम्स ऑफ इंडिया आड जाल्ल्या फायनलीत 25 रन्सांनी प्रुडंट जैतिवंत. अंदूचे कप प्रुडंटाच्या नावार. प्रुडंटान टॉस जिखून बॅटिंग घेतिल्ली. टायम्स ऑफ इंडिया मुखार 100 रन्साचे टार्गेट दवरिल्ले. तांकां 75 रन्साचेर आडोवन प्रुडंटान जैत जोडले. अजून कुसिंग यांचे रेकॉर्ड मोडण्याचे चान्स आहे. 1 ओव्हरमध्ये 4 सिक्सची गरज. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.